संघटनेचे गोवा कोण मुखार संघटनेचे दोग जाण वांगडी आयिल्ले आसात. बाब संतोष मांद्रेकर आनी हांव दिपेश नायक. तर हे प्रकरण जे पळय आसा प्रायवेट फॉरेस्टाचें 35,000 स्क्वेअर मिटर काबार करपाचें आतां कितलीं वर्सां जालीं चालू आहा. स्टेप बाय स्टेप म्हणल्यार लास्ट वर्सा सुद्दां आमी हांगा आयिल्ले आनी पळयलें की बाबा जो कोण ओनर आहा पळय तो डेलिबरेटली कितें काय म्हळ्यार उजो घालून हें म्हळ्यार इतलें डेन्स फॉरेस्ट जें पळय आहा तें काबार करपाक सोदता. आनी ह्या वर्सा ताणें तेंच केलें आनी ह्या वर्सा मातशें कितें मातसो एक इम्प्रुवमेंट केला आनी हें फेन्सींग घातलां पळय. सो हें फेन्सींग घालून ताणें एक रिस्ट्रिक्शन केलां आख्ख्या जे कोण आपले जे पळय कोण पाथवे येताले वयताले पळय जे पळय आपले वाटेन ट्रेडिशनल पाथान तेंय बी काबार केलां आनी फेन्सींग घालून हांगा जे पळय जनावरां बी रावतालीं पळय तांकां एक बंदिस्त करून दवरल्यात कळ्ळें तुका. आनी भितर वचपाक कांय ना आनी वाटूय ना आनी कांय ना कळ्ळें तुका. आनी हें एक डेड ट्रॅप करून दवरलां जनावरांक. आनी हे जे तरेन आतां ते उजो घालून हें नश्ट करपाक सोदतात काबार करपाक सोदतात एक इट इज अ क्लियर सिग्नल. जशें आमी सर्वण कारापुरा पळयलां पळय तेंच हांगा जालां. आमी सर्वण कारापुरा गेले आनी त्या लोकांनी आतां एक स्ट्रायक केला कळ्ळें तुका. आतां 20-22 दीस जाले ते थंय बसल्या. तर म्हाका दिसता की असलें समज म्हणटा नाशाडी जाता जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांनी पोमुर्फेकारांनी एक माटो घालून बसचें पडटलें. कारण हें सुरवात जाल्या आतां ऑलरेडी 35,000 स्क्वेअर मिटर. पूण हें 35,000 करून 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 जें कितलें आहा पळय प्रायवेट डेन्स फॉरेस्ट आहा तें काबार करपाचो एक घाट हें एक एग्जाम्पल सेट केलां. सो हांव पोमुरकारांक एक रिक्वेस्ट करतां, साल्वादोर देंमूनच्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां आनी सुकूरच्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां की हे तिनी पंचायती आहा त्यो लागून आहात तेंकून आहात. सो हें कितें आहा तें सगळें तिनी पंचायतीच्या लोकांक आनी आमचे जे पळय कोण आहात न्ही गोंयकार जे हांगा कितें रोयतात बितात आनी आपलें पीक काडटा तांकां जबरदस्त फटको बसपाचो आहा. आनी आय रिक्वेस्ट द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बाबा हें फेन्सींग केलां हें इलिगल केलां. हाका फेन्सिंगा अशें प्रायवेट फॉरेस्टा अशें फेन्सींग करपाक मेळना. आनी समज म्हणटा जाल्यार ताणें पंचायतीन कित्याक म्हळ्यार आपोवपाक जाय, शोकॉस नोटीस काडपाक जाय की बाबा कशें कितें फेन्सींग जालें तें. कित्याक आतां आमी पळयतात की वयले स्तराचे जे पळय आमचे मिनिस्टर आसात जावं सीएम जावं आतां जें पळय डिस्ट्रक्शन चालू आसा ताजेर तो अजिबात कांय उलयना. कित्याक सर्वण कारापुराक जवळ जवळ 6.25 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी काबार केली जमीन सोंपयली. त्या खातीर आमी जाता तितले बेगीन कितें म्हळ्यार जागृत जावपाक जाय. आय रिक्वेस्ट सगळे जे पंचायतीचे आहात पोमुर्फे मागीर साल्वादोर देंमून आनी सुकूरचे लोक सगळे बाबा एकठांय येया तुमी हांगा. हें आमचें गांवपण कितें आहा पळय आमची रानां वानां कितें आहा पळय ती सांबाळपाक जाय. आतां हें प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटा कित्याक म्हळ्यार आपल्याक जाय तें करतात. सो आय कंडेम दीस कळ्ळें तुका. आनी आमी सोडपाचें नात जो पर्यंत आमकां जिवाक जीव आसा. आनी आमचे जे कोण आसात सेव गोवा एनवायरमेंट आनी बाकीचे एक्टिविस्ट आहात अक्रॉस ऑल गोवा कळ्ळें तुका ते हांगा येवन कितें म्हणटा तें दाखयतले. ते सरकाराक हांव चेतावनी दितां. तसोच आमचो कार्लूस आल्मेदा जो एमएलए आसा तसोच आमचो एमएलए आसा कोण रोहन खंवटे तांणी दोगांयनी ह्या गोश्टीचेर दखल घेवपाक जाय. कित्याक हें दोगांयकूय पडटा कंबायन ही बॉर्डर आहा सारकी आल्दोना मतदारसंघ आनी हो पर्वरी मतदारसंघ. सो ह्या दोगांयनी कॉर्डिनेट करून कितें आहा तें आमकां निर्णय दिवपाक जाय की बाबा हें जें पळय कितें फेन्सींग केलां तें ताबडतोब काडपाचें. हें प्रायवेट फॉरेस्ट आहा पळय न्ही तें प्रायवेट फॉरेस्ट उरपाक जाय आनी फॉरेस्ट उरपाक जाय. फाल्यां म्हणपाक जायना बाबा हें सगळें आतां काबार जालें उजो लागलो आनी कांय म्हणल्यार हांगा जाता तें दुसऱ्यांक आमी पीक काडटले तशें ना. हें प्रायवेट फॉरेस्ट जें आमचें रेन फॉरेस्ट आहा तें आमी टिकोवपाक जाय. त्या खातीर अक्रॉस जे पळय आमचे गांवकार आहात तांकां एकूच विनवणी की बाबा हें जें पळय चल्लां ताजेर तुमी मातशें लक्ष दवरात. आनी जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां आपयतले एक उलो मारतले तेन्ना आमी सगळ्यांनी हांगा येवन प्रोटेस्ट करपाक जाय. आनी जाय जाल्यार आमी समज म्हणून थारायलें की बाबा मिटींग दवरपाची जाल्यार आमी मिटींग दवरया. आनी हाका हो जो कोण आहा पळय न्ही ओनर आहा ताका सळो की पळो करून दाखोवया. कित्याक असलें हें बरें न्ही. तुमी जागे घेतात लोकांचे कोणाचे आनी ते कितें कन्वर्ट करपाक सोदतात. सो एवरीथींग हॅज बीन डिजायन्ड फॉर कन्वर्शन 39A. दीस इज नथींग बट ए 39A प्रोसिजर. सो 39A जें पळय आहा तें मुळाकूच आमी कापून उडोवपाक जाय हें क्लॉज आहा तो. आनी आमचे लोक झगडटात. आनी कितें म्हणटा सरकार की बाबा ना 39A अंडर आमी कितें थोडीशीं शेतां भाटांची पळय आहात खंयची हांगची पोमुर्फेची ती आहा ती केल्यात. आमकां तशें नाका. आमकां सगळे आख्खे गोंयचे जे पळय कन्वर्ट केल्या पळय जागे ते परत तांणी रिस्टेट करपाक जाय. आनी 39A स्क्रॅप करपाक जाय टोटली. ही आमची डिमांड आहा.